जेजू तूं मनशा खातीर मेलोय, जिविताचे झोरी व्हांवलोल्यो आनी सगळ्या संवसाराक काकुटीचो सागर उक्तो जालो. जिविताचे झोरी ओगोनीत देव काकुटी सगळ्या संवसाराक काकुटीन बुडोय आनी तीच आमचे रोखोय. ओ रोगताक आनी उदकाक तुमी काकुटीची जोर कशी जेजूच्या काळजांतली व्हांवलोली, हांव तुजेर पाती येता. पवित्र गुरसाचे कुरवेंदार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझा राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमचे पातकां बोगोस, आनी आमकां तांणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरे कुरप्यां बोलले सर्वेस्पो तुज्या थंयसा, उस्त्र्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूज जेजू. बागेंते मरी देवाचे माये, आमा बापया हाती नती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. सोतमानता देवा सोर पदवीदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोमिया, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो, आंकवार मरे तांय जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार चोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ले मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्यान बसला, तुंय तां जिव्या आनी मेलेल्यांची मनसुबी करून येतलो. सोतमानता पवित्र आत्म्या, कातोली पवित्र सोबे, भक्तांचो एकतार, पातकांचे बोगसणे, कुडीचे जेवणपण, सासणाचे जिवीत. आमेन. सासणाच्या बापा हांव तुका भेटयता, तुज्या भोव मोगाळ पुताची आनी आमच्या दोनया सरवंडारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा खातीर, जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. सासणाच्या बापा हांव तुका भेटयता, तुज्या भोव मोगाळ पुताची आनी आमच्या दोनया सरवंडारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा खातीर, जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या
जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. सासणाच्या बापा, हांव तुका भेटयता तुज्या भोव मोगाळ पुताची आनी आमच्या दोनया सरवंडारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगल्या संवसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. सासणाच्या बापा, हांव तुका भेटयता तुज्या भोव मोगाळ पुताची आनी आमच्या दोनया सरवंडारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगल्या संवसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. सासणाच्या बापा, हांव तुका भेटयता तुज्या भोव मोगाळ पुताची आनी आमच्या दोनया सरवंडारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगल्या संवसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर.
जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. पवित्र देवा पवित्र सोर पदवीदारा पवित्र मोन्नावीन आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. पवित्र देवा पवित्र सोर पदवीदारा पवित्र मोन्नावीन आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. पवित्र देवा पवित्र सोर पदवीदारा पवित्र मोन्नावीन आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. Book of Psalms, Psalm 23, verse 4. म्हज्या जिवाक नव्यान घोटाय दिता. म्हज्या जिवाक नव्यान घोटाय दिता. काळोखान खोंडान हांव सांडल्यार, काळोखान खोंडान हांव सांडल्यार कसलेच वायट म्हजेर येवचें ना. काळोखान खोंडान हांव सांडल्यार कसलेच वायट म्हजेर येवचें ना. ओय दुनिया, तुजे बरोबर हांव चलतना तुजेर विस्वास धरून वाट चलतना कसलें वायट म्हजेर येवचें ना. तुजो मोग, तुजी काकलूत, तुजी दया, तुजी करुणाय, तुजी ससाय दुनिया म्हाका केदीच सांडिना. देखून सगळ्या मनान, सगळे शक्तीन, सगळ्या बळान हांव तुका नमस्कार करता. हांव तुका नमस्कार करता. हांव तुजे मुखार सासंगी पडून तूं देव म्हूण सत मानता.
पदवी तूच म्हाका जिविता व्हड पदवी तूच म्हाका जिविता तूच म्हाका जिविता हांव तुका बुसू सगळ्या काळजा हांव तुका बुसू सगळ्या बोळा तूं म्हजो देव तूं म्हजो देव हांव तुका बुसू हांव तुका बुसू सगळ्या काळजान सगळ्या काळजान हांव तुका बुसू हांव तुका बुसू सगळ्या बोळान सगळ्या बोळान तूं म्हजो देव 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 सगळे व्हडल्यान तूं म्हजो देव तूं म्हजो देव सगळ्या काळजांता तूं म्हजो देव तूं म्हजो देव तूं म्हजो देव सगळे शक्ती तूं म्हजो देव तूं म्हजो देव तूं म्हजो मुदेव तूं म्हजो देव तूं म्हजो देव Hallelujah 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 Yeshua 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 Hallelujah Hallelujah Yeshua Hallelujah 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 I worship you, worship you, worship you, worship you, worship you, worship you, Hallelujah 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 सर्वेश्वरा हांव तुजो मोग करता सर्वेश्वरा हांव तुजो मोग करता सर्वेश्वरा तुजें मोल तूं म्हजें खडप तूं म्हजें खोट तूं म्हजो सर्वंडार तूं म्हजें बळ तूं म्हजो आदार तूं म्हजो बरवसो तूं म्हजो आसरो मोला Mo
more of you in my life. More love, more love, more power, more power, more of you in my life. More of you in my life. More power, more love, more power, more power, more of you in my life. More of you in my life. I will worship you with all my life. I will worship you with all my mind. I will worship you with all my strength. For you are my God. You are my God. I will worship you. I will worship you with all my life. With all my life, I will worship you. I will worship you with all my mind. With all my mind, I will worship you. I will worship you with all my strength. With all my strength, for you are my God. For you are my God, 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 you are my God, for you are my God, for you are my God, you are my God, you are my God, for you are my God. For you are my God. You are my God. For you are my God. You are my God. You are my God. मन शांत करून दादूची काळजान दुनियाची शक्ती आणि बळ ताच्या प्रकाशाची किरणा संतसाच्या नादार ताचो प्रकाश आमचेर फांकता. उत्सावळ जाल्ल्या दोरयान सांडलोल्या मोनांनी शेणलोल्या पावलांनी तो धीर आनी आधार. जेजू सगळ्या वेळार तूं म्हाका जाय. जेजू
सगळे कडेन तूं म्हाका जाय जेजू म्हज्या सुखाच्या आनी दुखाच्या वेळारय तूं म्हजो राय हांव पातकान पडटां तेन्ना रागान द्वेसान हांव फुलतां तेन्ना गर्वान आपलेपणान तुजे सुशिलो पयस वेता तेन्ना वालेली कांट्यांनी खोट्यांनी हांव सांडटा तेन्ना जेजू तूं म्हाका जाय जेजू तूं म्हाका जाय म्हज्या सुखान जेजू तूं म्हाका जाय म्हज्या दुखान जेजू म्हाका जाय ग्रेस काय मेळटना जेजू म्हाका जाय हांव विंगडोच जातना जेजू म्हाका जाय ग्रेस काय मेळटना जेजू म्हाका जाय हांव विंगडोच जातना जेजू तूं म्हाका जाय भलायकी नासतना जेजू तूं म्हाका जाय पिडींत हांव पडटना जेजू म्हाका जाय cuidados Satanás. Jesus makasa o que não lastana. सगळे वेळार सगळे स्वाती जेजू तूं म्हाका जाय. Praise the Lord. Hallelujah. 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 पळून ल्हानसो नियाळ आमी देवाचें उतर आयकूंक येता. थोडो वेळ आमचें मन शांत करुया.
आनी देवा उतर म्हज्या काळजान म्हज्या मनान म्हज्या पावलांक उजवाड दी आनी म्हज्या कुटुंबाची जिवीत उजवाडाय म्हण माग. Praise the Lord. Hallelujah. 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 देवा उतराची रमणी अडकुता ते Matthew chapter 11 verse 16 to 27. मातेवचीं शुभवर्तमान 11वा अविसूर वडी 16 ते 27. 16 ते 27. बावडा हांगासर दोग व्हडल्या मनशाची खबर मेळटा. बायलांक जल्मल्ल्या सगळ्या भितरलो व्हडतो कोण तो? कोण? जोआन बातिस्ट. प्रेज लॉर्ड. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. Hallelujah. एक जोआन बातिस्ट आनी दुसरो बायलांक जल्मल्लो व्हडल्यांतलो व्हडलो कोण तो? जेजू. प्रेज लॉर्ड. प्रेज लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. ह्या दोगांयची खबर मेळटा. ह्या दोगांयची खबर मेळटा आनी जेजू आमकां आयज कितें तरी सांगूंक सोदता. कित्याक जायते जाणां आमी सांटाव जिवितान. कित्याक सांटाव? पयलीं सांटाव पिशेपणाक लागून. तुमी कोणाक पयल्यात पिश्यांक? पयल्यांत आदल्या काळांत चड आसतालीं. कित्याक आदल्या काळांत चड आसतालीं? जाणा तुमी कित्याक चड आसतालीं ती? कित्याक आसतालीं? जायते दुसरे देवांक बुजतालीं आनी पिशेपणान वेतालीं. थोडी पिशी जायत आसतालीं तांकां देंवचार बसनासलो. तांकां दुयेंस जातालें. कसलें? कसलें? नेरवाचें, चिंतपाचें. आनी थोडी फावटी तांकां वखद करिनासलीं देखून तांकां तशीं सोडटालीं तेंची देंवचार बसला म्हूण. आनी ती बाबडी आख्खे जिवीतभर कितें उरतालीं? पिशी उरतालीं. आयज जायतो लोक शिकला. कोण तरी सांगता रे ताका अमक्या दोतोराबली व्हर आनी ताका लागून आयज पिशी उणी आसा देवा कारगां. पूण दुसरे भाशेन लोक पिशेपणान जियेता. कसले पिशेपणान जियेता? दुसरे भाशेचें पिशेपण वाडलां. तें नेरवाचें दुयेंस उणें जालां देवा कारगां. पूण दुसरें पिशेपण कितें जालां? कितें जालां? वाडलां. ताका लागून जेजू अशें म्हणटा, मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 16 पळयात. कितले पयले वणी कितें म्हणटा तें पळयात. ही आतांची पिळगा कोणाक म्हूण सर करची? ह्या लोकांक, ह्या दादल्यांक, ह्या भुरग्यांक, ह्या पाद्री माद्रीक, ह्या अमक्या गांवच्या लोकांक कोणाक म्हूण सर करची? समजले तुमी? हे लोकांक कोणाक म्हूण सर करुया? कोणाक कंपेर करुया? मागीर मैदानार मायक न्हू. मैदानार बसून रावल्यार भुरग्यांच्या पोंगडाच्या वांगड्यांक ती कशी? खेळा पोंगडान सारकी ती आपापल्या पोंगडाच्या वांगड्यांक ती अशी उलो करतात. म्हळ्यार भुरगीं जाय ती ग्रावंडार गेलो उपरांत खुशाल. आज भुरगीं ग्रावंडार खुशाल जायनात. आज भुरगीं ग्रावंडार खुशाल जातात ना. पयलीं भुरगीं मातशी इल्लो वेळ मेळ्ळ्या पुरो
कुशाल जातालीं ग्रावंडार वचपाक. आतां भुरगीं खूंय कुशाल, आतां खूंय मोबायल तेंगे ग्रावंडान तेंगे आख्खें जिवीत. तरणाट्याच्यान सांगपाची गरज ना. आदीं मातशें ग्रावंडार आमी शेतान दोंगरार काण्णां चुन्नां, एक पावट हॉलिडे मेळ्ळे गेले दोंगरार काण्णां चुन्नां सगळें आहा तितलें हायले. इतलो दोंगर तो कितली 2 वरां बी दोंगर चडले देंवले आनी घोट म्हणटरी त्या दोंगराक पयले उपरांत, त्या व्हाळा कडेन पयले उपरांत, ते न्हंयचे पयले उपरांत, ते झाडां पयले उपरांत, ते वारें पयले उपरांत वाव. आतां कितें पयल्या वाव? मोबायल. म्हणटरी ह्या भुरग्यांक कोणाक म्हूण सर करची? आमी तांकां नाचपाची संगीत वेणूचेर वाजयली पूण ती नाचली नात. चलया सगळीं डान्स करया म्हणलें पूण डान्स केलो ना. दुसरें चलात डान्स करना न्हू, सगळीं कितें करया? रडया, विलापूया. तर आसतना विलापले ना. दोनी भाशेचें म्युजीक वाजयलें. कितले भाशेचें? 2 भाशेचें. खंयचे 2 भाशेचें? पयलें खंयचे भाशेचें? नाचपाचें. पवित्र आत्मो काजान म्हज्या. कितें कथाय ती? कितें कथाय म्हणटा कोण जाणा. अशें म्हणलें. आनी आतां म्हणलें कितें करया? परमेश्वर म्हाका चलयता. आवय रडो येयल्या मोरनाकू. म्हणटरी ही पिणगा नाचूंक तयार ना. आनीक रडपाक तयार ना. नुस्शी पिणगा म्हणटा तो पळयात. आनी पळय वाचता, ही आतांची पिणगा कोणाक म्हूण सर करची? मैदानार बसून रावतल्या भुरग्यांक खेळा पंगडा सारकी ती. आपल्या पंगडाच्या वांगड्यांक ती अशी उलो करता. आमी तुमकां नाचपाचें संगितां वेणूचेर वाजयलीं पूण तुमी नाचले नात. आनी आमी तुमकां विलापाचीं गितां गायलीं पूण तुमी रडलीं नात. जेन्ना बरें आमकां बरें वाजय आमी नाचता, कितें करूं जाय आसलें? उमेदीन नाचपा जाय आसलें. ती म्हणटा ना आमी नाचना, आमगे हो मेला तो मेला, आमकां नाचोंक जायना. पूण आतां आमी कितें करया? रडया, विलापया. विलाप म्हळ्यार कितें करपाची? नको तुमगे हिंगा आहा जाल्यार पूण एका मोडना पयला हांवें. सेगीत कंटिन्युअस 4 मोडना जालीं. हांव नको तुमगे सायडीन आहा जाल्यार, पूण हांवें म्हज्या भुरगेपणान पयल्लें. आमचे सायडीन कोण मरत जाल्यार ती रडत एका वाड्यासान दुसऱ्या वाड्यार वेतालीं. आनी मागीर लोक तांकां विचारतालो आगो कोण मेलो? आनी ती मागीर रडोनूच सांगतालीं. बेश्टी उतरां सांगनासलीं. म्हणटरी आदले काळार विलापी पण आसताले खंय. हांव तितलें पयलें ना. विलापी म्हणजे बँड बी वाजोवपाक हाडटा. आतां ते काळार स्पेशल मनीस हाडटाले कितें करपाक? रडपाक. आनी तांकां खंय त्या मनशाची सगळी हिस्ट्री सांगताली ना, ती कितें कितें रडत म्हूण. तेजी सारकें तेणें एश केल्लें, तेणें टेस्ट केल्लें सगळें सांगप आनी मागीर ताणें कितें करप? रडप. आनी लोक येतालो कितें करपाक? आयकोपाक. ही कितली बरीं रडटात. जशें आमी तियात्राक कितें आयकोपाक येतात? तियात्राक कितें आयकोपाक येताय? कांतरां आयको वचनाय गो तुमी? ते भाशेन लोक येतालो तेंचें रडप आयकपाक. कितली बरो तेंचो ताळो, कितली बरी कोण ती एक आवय बरी आसलोली मगे माय. ते सगळे कशें घालतात, ती कितकोन घालतात हें आयकपाक येतालो.
म्हणटरी हांगासर नाचपाकूय वाजयलें पूण कितें केली नात, कितें केली नात, नाचली नात. बरें, आतां नाचपाचें नाका मरे, आतां रडपाचें विलापपाचें म्हळ्यार ते बरें ट्यून घाताय, बरी थोडी एक्सपर्ट आसताय. थोड्यांक आयकपाक बरें दिसता पूण वाज येता. कित्याक न्हू, थंय कोण येयले उपरांतूच तेंगे दूख येता, तेंगे बरो ट्यून येता. नाजाल्यार तेंगे कांय आवाज गजाल मारतली. रिसंटली कोणाक मोरना गेलो हांव. पयलीं हांव गेलो तेन्ना सगळें शांत आसलें. जुपूच गो हांव भितर सरलो. आवय घे स्टार्ट तमाशा. बट बाबा न्हू, जेजू हांगासर हे पिशेपण म्हूण सांगता. कितें पिशेपण तें मुखार वाचुया आमी. तो जुवांव जेवण कशें पिवन चाकी नासतना आयलो आनी लोक म्हणटात कितें जाला, ताचेर देंवचार बसला. आनी मनशाचो पूत खावन पिवन आयलो आनी लोक म्हणटात हो आसा, हो आसा पोटयो आनी आनी बेबदो. कोणाक म्हणलें, कोणाक म्हणलें, देवाच्या पुताक लोक कितें म्हणटात, कितें पोटयो. पोटयो म्हळ्यार कितें, पोटयो म्हळ्यार कितें, आ पोटयो म्हळ्यार कितें, कोणा नाका दिसता तुमकां. तुमगे जेवण कितें हाटी वयता कितें काय म्हण, कोणाक पोट ना. पोटयो सगळ्यांक जेवपा भोंवता, हिंगसान थिंगा, थिंगसान हिंगा, हिंगसान हिंगा. थोड्यांक टिफिना लेगून कितें भोंवताय खंय, टिफिना. कित्याक पोट बोल उपरांत मागीर खंय घातलो, मागीर तूं घाली टिफिना घाल आनी घेवन यो, मागीरचें मागीर पळया. त्यो पोटयो म्हळ्यार सगळें जेवणां भोंवता. आनी कितें जेजू, आनी कितें जेजू, बेबदो सगळ्यांक सोरपियो भोंवता. थोडे आमगे बेबदे बी आहाय ते खुशाल. जेजू आमचे भाशेन पोटयो आनी आमचे भाशेन कितें, कोण म्हणटा अशें म्हणू, लोक म्हणटा. म्हणटरी हो आसा पोटयो आनी बेबदो आनी 2 वळसुंडारांचो आनी पातक्यांचो इश्ट. तोरी देवाची जाणवायज कामां तिका साक्षी दितात. पूण बाबा न्हू, हांगासर हे देवा उतर आमकां कितें शिकयता तें आमी पळोवया. पयलें घेवया तें म्हणल्यार जुआंव बातीस. कोण, जुआंव बातीस. जुआंव बातीसाची, जुआंव बातीस लोकां मदें रावनासलो. लोकां मदें रावनासले. आमकां आदी सिमनारी सांगताले पाद्री बी लोकां मदें रावनासले. पाद्री सेपरेट रावताले. आनी लोक आदी पाद्री कडेन उलयता आसतना बी न्हू पयस रावन उलयताले, मानान उलयताले. थोडे ते सायडीन पाद्रीगार वयता, फादर वयता जाल्यार खंय ती दिमी घालून रावताली. आनी तो वयता आसतना तांकां कितें कोत्तालो, बेळसांव वयतालो आनी वेतालो. मागीर तशे पाद्री बी लोकां मदें रावनासले. पाद्री लोकांक पयस रावताले. ते भाशेन जुआंव बातीस बी दोंगरार रानां रावतालो, एकटो रावतालो. दुसरें जुआंव बातीस एकटो रावतालो. देखून जुआंव बातीस आमी जेवता ते भाशेन जेवण जेविनासलो. तितलेंच न्हू, जुआंव बातीस सोरो बी पिनासलो, सोरो पियेनासलो. जुआंव बातीस इतलो स्ट्रिक्ट ना म्हणल्यार ना आनी होय म्हणल्यार होय. म्हणजे स्ट्रिक्ट. दुसरी लोक न्हेसता ते भाशेन तो न्हेसनासलो. लोक न्हेसता ते भाशेन तो न्हेसनासलो.
तो इतलो हायली डिसिप्लीन तेजी तो आनी तेगे देव तो आनीक देव तो तेका लोकांचें कांय पडलें ना. हे भाशेन जुआं बातीस एकटो रावतालो. आनीक जुआं बातिस्ताक फ्रेंड बी कोण नासले. तेगे फ्रेंड कोण हा देव. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. पण तेजो फ्रेंड तेजो सांगाती कोण देव. आमकां जाय फ्रेंड आहाय बेश्टे फ्रेंड ते पोके फ्रेंड कसले सोयरी बी आहाय कसली पोकेली भितर कांय ना. आनी एक दिसा मोरना सांगला एक दिसा मोरना सांगला जात जाल्यार सोयरी कोण भयरी कोण दायजी कोण वळखीची आसा जाल्यार जितें आसना याद. कितें आसतना जितें आसतना कोण लंडन सान बी येवंक सोदतात न्हू जितें आसतना कितें कराय हे आनी दोळ्यान दोळे घालून पळयात काळजाक काळीज तेकून पळयात. पूण बोंगो केन्ना येताय सोयरी हा मेल उपरांत येताय. मेल उपरांत येवन तूं तेका पळयता तो तुका पळयना. पळयता बरो आसलो मरे म्हणे तुवें म्हळें तेणें कितें केलें ना आयकलें ना तेणें आयकलो ना. तुवें तुका आयकुचें पडें. येदो व्हडलो फुलांचो तुरो हाडलो आजराचो तो तुऱ्याची तेका गरज आसा ना. म्हणटरी जाय ते फ्रेंड कोण सोयरी दायरी भयरी सगळीं एकूच ती गरज आसा तेन्ना पावली जाल्यार ती खरी सोयरी ते खरे इश्ट. ती खरी इश्ट न्हू ती खरी कोण मनशां. प्रेज लॉर्ड प्रेज लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. पण जुआं बातिस्ताचो बरो फ्रेंड कोण देव. देव तेका आनी दुसरे फ्रेंड कितें नासले. ताचो बरो फ्रेंड बरो इश्ट कोण देव. तो मोबायलाचेर उलयता आसतलो ना आत घडीक ते काळ मोबायल नासले तो डायरेक्ट देवा कडेन उलयतालो. आनी हे भाशेन ताचें जिवीत सेपरेट रावन प्राचीत ताचें जिवीत. कशें जिवीत प्राचीत उपास मागणें करून जियेवपाचें जिवीत. कोणाचें जुआं बातिस्ताचें. आनी त्या खातीर लोक म्हणटालो तो लोकां मदें येयना तो लोकां भाशेन उलयना तो बोगोर प्राचीत उपास मागणें देवा कडेन उलोवप. तेका लागून लोक कितें म्हणटालो ताचेर कोण बसला देखून तो एकटो रावता कोणा कडेन उलयना गांवांत येयना. तो देंवचारा बरोबर रावता आमचे बरोबर रावना. ही भाशेन लोक चिंततालो. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. जेजू लोकांमध्ये आयलो. लोकांनी कितें म्हणलें ताका कितें म्हणलो फुडें कितें म्हणलां आयकलां तुमी आयकूंक ना. कितें म्हणलां लोकांनी पोटियो आनी बेबदो. एक म्हणल्यार कितें पोटियो सगळ्यांगेर चिवपा भोंवता सगळ्यांगेर चिवपा भोंवता. आनी थोडे लोक आमकां पाद्री माद्री म्हणटाय. थोडे लोक पाद्री माद्री म्हणटाय थोडे कडेन आसत. थोडे पाद्री माद्री रांदिना थंय. आनी लोक मागीर म्हणटा हे सगळे पाद्री लोकांक जिवपा भोंवताय. दुसरें जेजूक आनी कितें म्हणलें ताणें बेबदो
बेबद्यां बरोबर भोंवता. जेजूक देवागे पुताक पोटयो म्हणलो, कोणें जेवणाक आपयलो, जेजू थंय गेलो आसतलो. पूण म्हाका दिसना पवित्र पुस्तकान हूंय जेजू सोरोप येलो म्हूण मेळना. पूण कितें म्हणलें, हांव नोको जेजू ते टिफीन बी घेवन हेंगे तेंगे कितू जेवता काय हांव चिंतूंक पडटा केन्ना केन्ना. कितू म्हूण जेवता, पोटयो म्हूण सारको. जायत पाटी लोक तोच लोक दिता आनी तोच लोक कितें कोत्ताय उलयताय. हांव नोको आनी पाट सांगला तुमकां. आनी एक दिसा हूंय कोणें हूंय पादगाराक आनी पाद कुराक आपयले, फादर आमगे बर्थडे येयो येवपाकूच जाय. आनी बोगो ते पादगाराचे आनी पादकुराचे ते काडले आनी गेले. हें फोर्स करपी फोर्स केला म्हूण गेले हूंय. गेले आनी पादगारा हूंय काडली आनी इल्ली विस्की घे म्हणलें, विस्की सोरो. आनी पादगारा हूंय इल्ली घेयली. ना फादर आनी इल्ली घे. आनी इल्ली घेयली. ना ना फादर आनी इल्ली घे. आनी इल्ली घेयली. ना ना फादर आनी इल्ली उरली, इल्ली घे आनी. हें सगळें इल्ली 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 चड जालें आनी पादगार थिंगा जालो जून. पादगारा खंय उठोवंक जायना. सकाळ हूंय सगळ्या गांवांत बोवाळ. पादगार आमगेर काल येयलो आनी बरेंच कप मारलो आनीक गेलो. कोण तो सांगपी इल्ली घे म्हूण? कोण? इल्लो सोरपिल्यार कांय जायना म्हूण सांगपी ते कोण? आनी इल्लो सोरपी आनी कोण बेबदो जायना म्हूण सांगताय ते कोण? बाबा न्हू जेजू सोरपील म्हूण हूंय मेळना. पूण जेजूक लोकांनी कितें म्हणलो? बेबदो, पोटयो आनी कितें म्हणलें गा? दोन वसूलदारांचो आनी पातक्यांचो इश्ट बरो मनीस न्हू. दोन वसूलदार म्हणटा तांकां भायर उडयल्ले. तेंचो इश्ट आवटकास्ट म्हणटा तेंचो इश्ट. म्हणटकूच बाबा न्हू हे दोगांयचें जिवीत दोन भाशेन. एकटो लोकां मदें आनी एकटो लोकांवून कितें पयस आसलो. पूण दोगांयचें नांव कितें जालें? पिड्यार. एकट्याचें कितें बसलां आनी एकटो कोण? बेबदो, पोटयो, दोन उर्सरां बरोबर, बायलां बरोबर, वायटा बरोबर कितें करता? भोंवता. अशें दोगांयचें नांव पिड्यार केलें. पावण न्हू तुमच्या मना प्रमाणे मातशें आत नियाळ करात. दोळे बंद करूं नाकात. आत तुमचें तोंड आनी मन मातशें उक्ती करात. कितलें शाणेपण ह्या लोकां मदें आसा? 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 ना. पयलीं ह्या लोकांची चूक म्हणल्यार हो लोक पिसो. हो लोक कितें कितें भिनाकात पिसो. तेंकडे जाणवाय ना. कितें ना? व्हडल्यान जाणवाय ना. बरें कितें आनी वायट कितें हें सोदून काडपाचें कितें ना? कितें ना? जाणवाय ना. आनी हो जाणवायचो आत्मो ना देखून ते कितें कितें उलयतात? पिशेपण. कितें उलयतात? पिशेपण. तुज्या जिवितान तुवें बी हे भाशेन करता जाल्यार तूं आनी हांव एक कोण? पिसो. कित्याक म्हजे भितर बी जाणवाय ना. Book of Jeremiah, chapter 4, verse 22. बरें कोण आयकात. उक्ती करात. बायबल सगळी उक्ती करात. Jeremiah, chapter 4. जेरमेस प्रवादी 4वी सूर वडी 22.
देव कितें म्हणटा तें पळयात. म्हजी पोरसां पिशी. कितें म्हणलां? म्हजी पोरसां व्हडल्यान म्हजी पोरसां पिशी. देखूनच हें सगळें घडलां. ती म्हाका कितें करना, ती म्हाका वळखना. म्हजी पोरसां पिशी, कित्याक ती म्हाका देवाची पोरसां म्हणटा. ती पिशांची पोरसां कित्याक? ती देवाक वळखना. तांकां जाणवायचो आत्मो ना. तांचे कडेन आत्मा हा पिशेपणाचो. म्हणून देवा उतर सांगता, म्हजी पोरसां पिशी, देखूनच हें अशें घडलां. ती म्हाका वळखना. ती म्हळ्यार गिन्यान नासल्या भुरगीं, तांकां मातूय अक्कल ना. कितें ना तांकां? अक्कल ना. तांकां मातूय अक्कल ना. वायट करूंक ती हुशार. वाव. कितें करपाकू? कितें करपाकू? वायट करपाक, वायट उलोवपाक. कितें सारकी मेलो लेकून कितें जाताय? हांवें जायत मनीस पळयल्यात. तांकां एक बरें उलोवपाक तांचे कडेन ताकत ना. बरें उलोवपाक ते येयना लेकून. पूण तांकां सांग मातशें कोणाक वायट उलया म्हूण ते धांव धांवन येतले. देवा तो सांगता, गिन्यान नासलीं भुरगीं, तांकां मात्तूय कितें ना. बाबा हांव कितें उलयतां, ह्या उलयत तें म्हाका सोबता, हें उलयत तें हांव सारकें. ही तांकां मागतूय कितें ना, अक्कल ना. वायट करूंक ती कितें हुशार. कितें करूं हुशार जावपा जाय आसलो आमी? कितें करपाकू? बरें करपाक, कोणाचें बरें उलोवपाक, बरें पळोवपाक, बरें आयकोपाक, बरें मनान नियाळपाक, बरें काळजान दवरपाक. पूण ही पोरसां वायट करूंक हुशार, पूण खरेंच बरें करूंक ती नकळो. कित्याक तांकां देवाची ओळख ना. देवा उतर मेळ्ळो ना. देवा उतर मेळ्ळो ना. आनी मेळ जालें तें काळजान मनान दवरलें ना. आनी पड वाचता आयकात. ही म्हजी पोरसां पिशी, म्हजी पोरसां पिशी, देखूनच हें अशें घडलां. ती म्हाका वळखना. ती म्हाका वळखना. ती म्हळ्यार गिन्यान नासल्या भुरगीं. के नासलीं? गिन्यान नासलीं भुरगीं, तांकां मातूय अक्कल ना. कितें ना? अक्कल ना. वायट करूंक ती हुशार. कितें करपाक? कोण मेळ्ळ्यात तुमकां? तेंगे देवा तो सांगात. बुक ऑफ जर्मया चॅप्टर 4 वर्स 22. वायट करपाक ती हुशार, पूण बरें करूंक ती नकळो. पूण हांगासर ह्यो लोकूय बी हे भाशेन, लोकूय हे भाशेन जेजू लोकां मदें आयलो. लोकांनी कितें म्हणलें ताका? पोटयो, बेबदो, वायटवय बरो भोंवता, नायकिणी बरो भोंवता. जालें? जो दिसा कितें म्हणलें? तो तेजे कितें बसला? देंवचार बसला. पूण बाबा न्हू, आयज आमी नको. हें आयज बी घडटा. ताका लागून एक काणी सांगता हांव. तुवें सदां जाण जावपाक जाय. हांव देवाक वळखता, हांव खूंय वेतां, हांव कित्याक वेतां हें तुवें आनी हांवें जाणा जावपाक जाय. लोक कितें म्हणलां देवा उतरांनी? कितें? पिसो. कितें म्हणलां? आनी ह्या पिश्यां बरोबर तूं गेलो जाल्यार तूं कितें जातलो? शाणो. हय, ओगी रावात शाणो जाता जाल्यार.
हे पिश्या बरोबर तूं गेलो, हे ओळख नासल्या मनशा बरोबर गेलो, हे अक्कल नासल्या मनशा बरोबर गेलो, तुय बी एक अक्कल नासलो, तुय बी देवाची ओळख नासलो, आनी तुय एक व्हडल्या खास्ताचो कोण पिसो. कितें कितें पिसो. एक सांगूय तेका लागून हांव कितें उलयतां, हांव कोणा बरोबर आसा, म्हज्या जिविताचो हेतू कितें हें हांवें जाणा जावपाक पयलीं देवाची ओळख जाय. म्हाका अशें जाय एक आनी दोनूय न्हू हजारांनी मनीस मेळटात आनी थोडे येतात म्हजे बोलेन पिशे देवा ओळख नासले. पूण बाबा न्हू एक सांगूय तेका लागून जायत पाटी खाणी सांगले हांवें. एक सांगूय बापूय तांचो धंदो घोड्यांक विकपाचो. कित्याक विकपाचो? घोड्याक विकपाचो. आनी घोड्यांक ते विकूंक पयस फेस्ताक वेताले, पयस. घोड्यांक इतल्या हाजरांनी ते घोडे तांकां कोण गांवांत गिराक आसना आसलें. ते वर्साक एक घोडो घेवन पयस चलोन शारांत जात्रेक वेताले, फेस्ताक वेताले. खंय वेताले? फेस्ताक वेताले. कितले दिसूच ते चलोन वेताले ते शारांत पावपाक. आनी घोडो विकताले आनी त्या पयशांनी ते आख्खे वर्सभर जियेताले. म्हणटकूच सदांच्या वर्सावळी प्रमाणे हो बापूय हेय वर्साक बऱ्यांतलो बरो घोडो घेतलो आनी भायर सरलो खंय वचूंक, खंय वचूंक? फेस्ताक वचूंक, फेरयांक घोडो विकपाक. आनी एक वर्सभर जिवीत फुडें व्हरपाक. तेन्ना बापूय हो घोडो घेवन वेता आसतना धाकटो पूत आसलो. पुतान कितें म्हणलें, बाबा डॅडी डॅडी हांवूय येता हूंय फेरयांक फेस्ताक, हांवूय वेता. बाबाक बरें दिसलें ना, इतलें चलोन वचूंक जाय, दीस रात चलोन वचूंक जाय. आनी तो येता म्हूण रडटा. देखून बापायन कितें केलें, कितें केलें, पुताकूय बी व्हेलो. आनी ह्या वर्साक विकपाचो एकूच घोडो आसलो. कित्याक वर्साक एकूच घोडो विकूंक जातालो आनी घोडे चड नासले. हो घोडो घेतलो आनी बापूय आनी दोगांय चल्ले. आनी वेता वेता वाटेर लोक फेरये सान फेस्त काबार करून लोक पोत्तून येतालो. आनी पोत्तून येताले लोकांनी उलयत उलयत येताले, नोको तुमी फेस्ताक कशें उलयता ती उलयत येताले. आनी ताणें म्हणलें आयच्या काळार हें पिशेपण वाडटा. लोक जाणवायेन वाडचे बदले लोक कित्यान वाडटा अशें लोक उलयत येतालो फेस्तासान. आनी कोणें हे दोगांय कडेन पयलें. कोणाक पयलें? बापायक आनीक पुताक पयलें. आरे आरे म्हण लागले, आनी आनी पिशेपण हूंय कितें उलयताय तुमी? चोय म्हणाले दोग जाण चलोन येतात. एकटो व्हडलो पिसो आनी एकटो कितें धाकटो पिसो. एक व्हडलो पिसो येता आनी एक धाकटो पिसो येता. म्हणटकूच कितें पिशेपण? पळोवन जाल्यार येदो व्हडलो घोडो आसा, घोड्याचेर दोगांय बसोन वचूंक सुवातेर कितें करून वयताय? चलोन वयताय पिशे. अरे घोड्याचेर बसोन आरामसे कितें कोराय? वसाय. ही लोकांची उतरां पिशेपणां रोखडो कानार पडटाय. पडनाय? पडटाय पडनाय? बरी उतरां कानार पडटाय, देवा उतर कानार पडटा आनी पड जाल्यार आमी मागीर रोखडो मागीर कितें म्हणटाय? गेले म्हणटाय. पूण ही उतरां तांचे कानार पडलीं. लोक वेतालो कितें उलयन गेला? दोगांय व्हडलो बिसो आनीक धाकटो बिसो. पूण बापायन म्हणलें आरे बाबा हो लोक आमकां पिसो म्हणटा, देखून आमी शाणे जावया. शाणे जावपाक कितें? कितें? घोड्याचेर बसपाचें. दोगांय काडले आनी घोड्याचेर बसले.
घोड्याची बसून मातशें मुखार वचना फुडें आनीक लोक मेळ्ळो. दी नोन एज एनिमल लवर. म्हळ्यार आयज मनशांक मारल्यार जाता, मनशांक मारल्यार जाता, पूण जनावरांक मारूंक जायना. बेब्याक दवरल्यार 50,000 फायन आनी 5 वर्सां बणकोणी राव. मनशाक मार, हे सायडीन मार, ते सायडीन बेळ घे आनी कितें करी सोड. बट दीज नोन एज एनिमल लवर. एनिमल लवर म्हणल्यार तांकां मनशावन ओदी कोणाचो मोगू? कोणाचो? जनावरांचो. बट ते उलयत येताले आयचे काळार म्हण लागले जनावरांची सगळे कश्ट, जनावरांक कोण बरे जनावरां अशें म्हण लेखिनात, तांकां सारकें जेवण गायनात, तांचे कितलो कितलो भार घालतात अशें उलयत येताले. आनी उलयता उलयता म्हणल्यार आनी आनी कोणाक पळयता तुमी? हिंगा थिंगा सोदूं वचपाचो. हे पळय 2 जाणां रेडे फाडे कशे एका हेजी बसल्यात. आनी त्या घोड्या कडेन बावड्या कडेन कितें करूंक जायना? चलो जायना. रोखडो ही उतरां कानार पडलीं आनी दोगांय सोकलाक देंवले. पयले कितें चलोन गेल्ले, लोकांनी खंय चडयले, वयर चडयले. आतां लोकांनी कितें केलें? सोकलाक देंवले. बाबा ह्या नाका बाबा, आमी दोगांय देंवया. चलोन गेले पावतले, चलोन गेले कितें जातले? पावतले. कांय वेळान मुखार वयता म्हणल्यार थोडी अशीं मेळ्ळी, भुरगीं मेळ्ळीं. ते दोगांय चडलोले, तेतून बापूय वयर रावलो आनी हो सकलाक चेड्याक पळोवन वयलो. थोडीं भुरगीं मेळ्ळीं आनी तीं अशीं उलयतालीं. आयच्या काळार न्हू आवय बापाय भुरग्यांक जोल्म दिवपाक कळटा, भुरग्यांक मागोत तें दिवपाक जायना अशीं उलयतालीं. आनी तेन्ना पळय म्हण लागलो बापूय घोड्याचेर बसला आनी पूत आहा तो चलोन वयता. अशी एक भाशेन उलोवपाक लागली. कोण देंवता, कोण चडटा, कोण देंवता, कोण चडटा. लास्टाक लोकांनी म्हणलें हे घोड्याक हेचो दोगांय आसतना हे घोड्याक पळय घोड्याचें चलोंक जायना, पूण हे दोगांय आराम चलोन येतात. ते घोड्याक जात जाल्यार हेणें उबान व्हरोंक जाय आसलो अशें लेगीत चडशेवटी उलोवपाक लागलीं. आनी मागीर हे बाबायन आनी पुतान चिंतलें बाबा लोक अशें अशें उलयता, देखून ताणें घोड्याचे पांय बांदले. घोड्याचे पांय बांदले आनी तांचे मदें एक व्हडलो दांडो घातलो. कितें करपाकू? घोड्याक उबान खंय व्हरपाकू? फेरया व्हरपाक. आनी ते घेवन वचूंक लागले. थिंगा घोड्याक हे मनीस केले आनी घोडो केदो. थिंगा खंय धाकटो पूल आसलो. त्या पुलान खंय तो घोडो कितें जालो? पडलो आनी घोडो न्हंयत पडलो आनी घोडो मेलो. हे कोणाचें पिशेपण आनी कोणाचें शाणेपण? कोणाचें पिशेपण आनी कोणाचें शाणेपण? घोड्याचें दुनयाचें कितें आनी लोकांचें कितें शाणेपण? वो दोनी कोणाक लागून पिसो जालो? हे लोकांनी ताका कितें केलो? तुज्या आनी म्हज्या जिवितान घडटा. हे सगळ्या लोकांगे आयकूंक वयता म्हणल्यार तूं आनी हांव कितें? पिसो. ताणें अशें म्हणलें, तशें म्हणलें, अशें. आनीक हो लोक तुका पिश्यान काडटा. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. आनी तूं एक पिसो जाता आनी तूं अक्कल नासलो मनीसांक पावता. लोकांनी म्हणलें मारया, कितें करया? मारया. लोक मारलो आनी लोक गेलो. उरलो कोण? तूं उरलो. बट हांव असले
तुझे जिवितान एक नियाळ कर हांव कसल्या पिशेपणान जियेता. लोकांनी म्हणलें म्हूण लोक पिसो तुका पिसो करता. कितलो लोक आसा आनी हो लोक तो एक लोक खोटो लोक तो लोक तुकाय बी फटयता. आनी ह्या भुरग्याच अशे थोडे मनीस मेळटात ते तांकां हितून कांय ना. ते जाणटे न्हू तांकां पिशे म्हणपाचे. तेंचे हितून कितें ना कांयच ना. झोडो पावल्यात पूण तांचे भितर कितें ना जाणवाय ना. कित्याक देवाचो आत्मो ना. देवाचो आत्मो जाणवायेचो आत्मो. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. असले जाय ते मनीस आमकां मेळटात ते तुज्या जिवितान कांय बरें हाडपाचें न्हू. असले दादले पाद्री माद्री मेळटा तेच्या जिवितान कांय बरें हाडपाचें न्हू. ते खोटे आनी तुका फटयतात. त्या हो मनीस हो घोड्याचो दोनी एक घोडो आसलो तो आतां न्हंयत पडला आनीक मेलो. आतां उपाशी कोण उरलो लोक. ती भुरगीं ते दादले ते बायलो ते आचल नाचत हालत धोलो दिता ती ना. कोण तूं जिवितान आसलो. तुवें बाबा तुका चलोन वचूंक जाय चलोन वच. तूं घोड्याचेर बसोन वचूंक जाय जाल्यार बसोन वच. पूण सगळ्यां गेलें सगळें सारकें ना. हें चिंतपाची तुकडे अक्कल आसूं जाय. कितें आसूं जाय अक्कल आसूं जाय. आनी हे काळजान देवाचो मोग आनी देवाची वळख आसूं जाय. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. असले जाय ते मनीस तांचे वांकड्यो चाली रिती हे घेवन भोंवतात पिशे. आनी ते सगळें कितें कोत्ताय पिशे कोत्तात. म्हणटकीर देवा उतर उक्ती करात. Ephesians chapter 4 verse 14. 4:14. Ephesians chapter 4 verse 14. बागेवन पावलू एफेसकारांक बरोवन सांगता जाय तो एफेसान लोक हा तो तांची कर्तुवां कसलो लोक तो. Ephesians chapter 4 verse 14. तेन्ना आमी आनीक धाकटुल्या भुरग्या भाशेन जावची ना. फोटकिरी मनशां हेरांकूय त्याच फोटकिऱ्याच्या मार्गार ओडून व्हरूंक आपली नाटबुडीची शिकवण घेवंक येतली. पूण आमी तसले शिकवणेच्या लारांचेर लोटोन वेचिना. आनी कसलेय वाऱ्याचे फुंकीन आमी हालची दवरची ना. बरें करून आयकात हांव. तेन्ना आमी आनीक धाकटुल्या भुरग्या भाशेन जावची ना. ते भुरगें कांय कोणा कळटा ना. तेंगे कांय तेंगे कितें म्हणलें जाता. धाकटुल्या भुरग्या भाशेन जावची ना. फोटकिऱ्या मनशांक हेरांकूय त्याच फोटिंगाच्या मार्गार ओडून व्हरतात. हो मनीस म्हाका तेणें सांगलें म्हजें बऱ्या सांगलां. हो मनीस खरेंच बरो वो वायट. ही अक्कल कोणा कडेन आसा न्हय जण एकट्या कडेन आसा जाल्यार चॅक करात. ही अक्कल आमचे कडेन आसा जाल्यार चॅक करात. देखून भागेवन पावलू सांगता हे फोटकिऱ्या मनीस तुका फोटकिऱ्या मार्गार व्हरतात. ओडून आपली नाळ बुदीची शिकवण घेवन येतले. आवय एश मुगो वय मुगो तेण मुगो तेदोन मुगो एश मरे तेश मरे. नाड बुदीची शिकवण घेवन येतली पूण आमी अशे शिकवणेच्या लारांचे लोटोन वेचिना. आनी असल्या वाऱ्याचे फुकीर आमी हालची दवरची ना.
हें जावपाक आपयता. ही फटगिरी चिंतना तुज्या मनान तुज्या काळजान हें तुका फटोवपाक येतात. बाबा हें बरें न्हू, हें बरें न्हू, हें सारकें न्हू, हें तुका कळूंक जाय. बूक ऑफ जर्मया चॅप्टर 4 वर्स 14. जेरुसल्या तुज्या काळजांतलें खोटेपण धुवन काड. देवा उतर सांगता, जेरुसल्या तुज्या काळजांतलें खोटेपण कितें कर, धुवन काड, आनी तुका तारण मेळटलें. तुजी खोटी चिंतना तुज्या काळजांत कितली खाल आसात म्हूण रीग घेवन रावतली. पूण बाबा न्हू, जायते फावटी हें आमकां भुरगे भाशेन करता, भुरगेपण करता. चिंतपाची ताकत ना. कितें करपाक ताकत ना? चिंतपाची ताकत ना. ही आमी मागूंक जाय. देखून बागेन पावलो कोरिंथांक बरयल्ले चिटीन 1 Corinthians chapter 13 verse 11. बागेन पावलो कोरिंथांक बरयल्ली पयली चीट 13वा अविसूर वडी 11. हांव भुरगो आसलो तेन्ना म्हजें उलोवप, म्हजी वागणूक, म्हजें चिंतप, म्हजें सगळें भुरगें आसलें. पूण जाणटी पिराय जातूच भुरगेपणाचें सगळें हांवें सोडून दिलें. तें सोडून दिवपाक सोदनाय, सोडून दिवपाक सोदनाय. भुरगेपण काजार जालो, तेंगी भुरगीं जालीं, तरी आसूं कितें भुरगेपण. ते भुरगेपणा कितें जातात? सोंपतात. जाणटेपणार भुरगेपण सोंपता? होय, जावं येता. जाणटेपणा झाडां जावं नाका. पूण हांगासर जायतो लोक असोय बी आहा अनउपकारी. कितें? अनउपकारी. तुजें काम जालें, मागीर तुका आनी कांय पडलोलें ना. ताका लागून म्हाका आनीक घडणेचो उडगास येता. अनउपकारी. जायत फावट सांगल्या ती बी घडणी हांवें. एक आवय आपल्या पुताचो खूब मोग करी, खूब मोग करी. कोणाचो? पुताचो. करूंक जावो. आवय बापायनी भुरग्याचो करूंक जावो आनी भुरग्यांनी आवय बापायचो करूंक जावो. देखून सदांच खंय ती पुताक तांतें खंय भाजताली, तांतें भाजताली. सकाळीं उठलो उपरांत रोखडाच ताणें तोंड धुवचें आनी सगळो तो उठचे पयलीं ब्रेकफास्ट बी करून खंय हाडून दवरताली. सदां तिणें खंय तांतें खंय भाजलें. कितें भाजलें? तांतें भाजलें. आनी पूत खंय तांतें पयलें आनी म्हणलें खंय, मामी तांतें कित्याक भाजलां गे तें? तांतें उकडोवंक जाय आसलें. कितें करूंक जाय आसलें? उकडूंक जाय आसलें. पूण मामीन खंय आनी वेळ काडलो आनी दुसरें तांतें उकडलें आनी भाजलेलें तांतें आपणें हालें. म्हणटकीर मामीक दिसलें फाल्यां पुताक लायक कसलें तांतें खावपाक तळ्ळलें, उकडलेलें. म्हणटकीर सकाळीं उठली, मामी उठली आनी तें तांतें कितें केलें? उकडलें, बॉयल केलें. आनी उकडलेलें तांतें पयलें आनी पुतान म्हणलें, मामी कितें गे तूं? तांतें कित्याक उकडलां? भाजूंक जाय आसलें, फ्राय करूंक जाय आसलें. म्हणटकीर मामीन काडलें आनी उकडलेलें तांतें आपणें हालें आनी पुताक कितें केलें? फ्राय करून दिलें. आतां मामी कन्फ्यूज. पयलो दीस जालो, पयले दिसा कितें केल्लें? तांतें कितें केल्लें? फ्राय केल्लें. पूण पुतान कितें म्हणलें? उकडलेली. दुसरे दिसा तांतें कितें केलें? कितें केलें? उकडलें. पुतान कितें म्हणलें? फ्राय कर म्हूण. म्हणटकीर मामीन म्हणलें आतां कितें करूं? म्हणटकीर मामीन तिसरे दिसाक एक तांतें उकडलें
आनी एक तांतें फ्राय केलें आनी दोनी दवरलीं आनी म्हण लागली आयज हो कितें म्हणटा तो पळोवया आयज हो कितें म्हणटा तो पळोवया देखून एक उकडलेलें तांतें आनी एक भाजलेलें तांतें पूण पुतान म्हणपाचें सोडलें ना पुतान कितें म्हणलें जाणा कितें म्हणलें कितें म्हणलें आनी पण सांगलोलें हांवें कितें म्हणलें आसतलें पूण म्हणलेंच आं ते खोटे मनीस तितले ते पिशे म्हण तितले तुका सोडपी न्हू ते पिशे ते आं कितें म्हणलें आसतलें चिंतात तुमी कितें म्हणलें म्हणलेंच तेणें आपले पिशेपण दाखयलेंच ते पिशे ते तेशको पिशे सुदरपा न्हू ते पिशेपण दाखयलें ताणें कितें म्हणलें आसतलें आं कितें आतां उकडलाय बी आनी फ्राय बी केलां आतां म्हणपाक कितें आं जितें दिवपा म्हणटा ते जितें दिवं जाय आसलें ना ताणें खंय म्हणलें मामी तुवें मगे चूक केली जें तांतें उकडूंक जाय आसलें भाजलें फ्राय केलें आनी फ्राय करूंक जाय तें कितें केलें तांतें उकडलें पिशे पिश्यांक सांगतलो कितें ते पिश्यांक सांगतलो कितें आनी बट सांगता तुमकां 2 + 2 = 4 कित्याक 4 हांव नोको रे बाबा हांव नोको 2 आनी 2 4 जाताय म्हणटा आमी कित्याक 4 जाता काय म्हाका विचारताय थोडे पाड लोक हांव नोको रे बाबा कित्याक 4 हांव इतलें शिकलां 2 + 2 = 4 ते 4 कित्याक ते हांव नोको हे पिश्यांक सांगतलो कितें म्हणजे बाबा न्हू जायते मनीस अशे आसतात ते आपल्या आपण कोत्ते सारके हे पिशेपण कित्याक लागून घडटा ते दुसऱ्याचे मानून घेनात दुसऱ्याचे मानून घेनात भुरगीं बी घेनात तुमी कितें बरें सांगलें तुमी भुरगीं आयकताय हांवें थोडे भुरगे मेळ्ळे थोडे तरणाटे बोंग आसता म्हाका तेंचे व्हडले शिकल्यात पण अनपड तेका डिग्री हाय व्हडल्यो सजमला न्हू कितें हाय व्हडल्यो डिग्री हाय पूण भितर कांयच ना आनी तेंच करूं सोदताय तुमी जाणवाय म्हणलोली नाच डिग्री हाय केसो जाणवाय ती कित्याक त्यो डिग्र्यो म्हणटा बाबा न्हू थोडे फावटी हांव कोत्तें सारकें कितें हांव कोणाक आयकूंक सोदना देखून तूं जाणवाय वाडूंक सोदताय पयलें आयक प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 जाणाऱ्याचें आयक आनी तूं कितें जातलो जाणार नेणाचें आयकलें तूं कितें जातलो पिशाचें आयकलें तूं कितें जातलो पिसो देखून जाणाऱ्याचें आयक जाणाऱ्या बरो भोव जाणाऱ्याचें आयक आनी कितें भशेन देवाचें उतर आयक कोणाचें देवाचें उतर आयक दुसरें तेंकां हांवें फुडें सांगलें देवा उतरां म्हणलें तांकां अक्कल ना दे आर मायंडलेस एंड सेन्सलेस तेंकां आनी मुळो गेले कितें म्हणून कोणा खबर डोंट बी लायक दॅट ती भाशेन जायनाका तुजेर कोणें तुका एक कांटो लागलो दुखता मरे तुका दुखता वो दुखना बरें गरम तेल पडलें वा बरें जालें आयज गरम तेल पडलें वय कोण आहा पिसो ना तें गरम तेल पडले उपरांत म्हाका दुखलें तें दुसऱ्याचें कित्याक उडयता तूं अरे म्हजें कोणें नांव पिड्यार केलें म्हाका बरें दिसना दुसऱ्याचें नांव पिड्यार केलें तुका बरें दिसता दिसूंक जायना बट दीस पीपल आर नोन एज मायंडलेस एंड थॉटलेस तांकां अक्कल म्हणलेली कितें ना ना आनी तांचे लागीं सोत ना कितें ना सोत ना तिसरी वस्त ही मनशां सदांच तांकां न्हू तांकां कोणा गेलें बरें पळोवपाक जायना दे आर ऑलवेज कॉन्ट्ररी कोणागे बरें जावपाक जायना कोणागे बरें जावपाक जायना दीस पीपल नोन एज ए ऑलवेज कॉन्ट्ररी म्हणजे सदांच तेंगे कित ना कितें सांगतलीच त्या पुतान कितें सांगलें तिसरे दिसा कितें सांगलें
त्या पुतान मामी कितें सांगलें तिसरे दिसाक कितें सांगलें तेणें जें तांतें उकडूंक जालें तें तुवें कितें केलें फ्राय केलें आनी जें फ्राय करून जालो तें तांतें कॉन्ट्ररी ते खंयच्यान वच ते कॉन्ट्ररी एवरीवेर बिकॉज दे डू नॉट हॅव एनीथींग तांकां कांय ना ते कडेन कांय ना हे खातीर हो लोक तांकां रिजनींग ना अरे उकळ तांतें तें तांतें न्हू फ्राय केलो ते फ्राय करून जाल्लो तें उकळलें आनी उकळून जाल्लें रिजनींग ना चिंतपाची ताकद जाल्यार तुमकां तुमी चॅक करात चिंतपाची ताकद ना दे डू नॉट हॅव रिजनींग पावर दे डू नॉट हॅव रिजनींग पावर आनी एक गोश्ट हे भाशेन कित्याक घडटा म्हज्यो वस्तू म्हाका बऱ्यो दिसतात आनी सगळ्यांनी म्हज्यो वस्तू करच्यो अशें म्हाका दिसता ना चूक निमणी वस्त हे भाशेन घडपाक बाबडीनो ती देवाक लागीनात ही पिशी मनशां कोणाक लागीनात देवाक लागीनात आनी ती देवाक लागीनात तांच्यांनी देवाची वस्तू पळोवपाक जाता ना जी देवाक सुद्दां पयस आहात तांच्यांनी देवाची वस्तू पळोवंक जायना देवाहून पयस आहात आनी ती तांकां सजमनात म्हाका एका इगोचें अशें जालें ते इगोचें हांव पयलोच गेल्लो रोखडेच पादिकाराक सांगलें फादर म्हाका एक संवय आहा ती म्हजी संवय अशी म्हाका दर दिसाक सकाळ फुडें जेजू बोलेन 1 वर ते 45 मिनिट्स सारूंक जाय म्हणटरी सारकी सांग जात जाल्यार मातशें कितें कर म्हणून बेगीन यो म्हणून कित्याक सारकी हांव मिसाक 15 मिनटां मागीर येतालो म्हणटरी आतां ताका बेगीन येवचें पडलें ना जाल्यार म्हजे लागीं एक कितें दी चावी दी पादिकाड उलयलें सगळें उलयलें म्हणून लागलो तुका तर ती संवय आहा जाल्यार सदां सकाळ फुडें जेजू बरें मागणें करूंक संवय आहा जाल्यार तूं कर हांव येवपाना तूं येना नो प्रॉब्लम फादर पूण लोक कोण येता जाल्यार तांकां लोकांक येवनी हांव सो ब्लेस सॅक्रेमेंट काडलो आनी हांव किबोर्ड घेतलो आनी बसलो आनी वाजयता लोक येवंक लागलो अरे सकाळ मागणें येता आमी या अशें लोक येवपाक लागलो जाय तो थिंगा एकटो मुखार जावंक लागलो आमी म्हणूंक लागलो फकत पयल्या शुक्राराक अर्देवर कोत्ताले हांव कितें कोत्ताले पयल्या शुक्राराक कितें अर्देवर तूं आतां कित्याक पयलीं कोत्ता हांवें म्हणलें पयल्या शुक्राराक अर्देवर कोत्तालो मरे आतां एवरी डे सदां अर्देवर मागणें करून कितें तुका लुकसाण जालें इज एनीथींग लॉस ना कित्याक करूं जाय आमगे गोरी जायना आसलें म्हणटरी आतांय बी हें करपाक जायना म्हणून अशें जायते मनीस आहात तांकां देवाची वस्तू कितें जायनात नाकात आनी तांकां सजमले नात म्हणटा बाबा हे दोगूय मनीस जोआन बातिस्ट आनी जेजू कोणाचे मनीस एकटो देव आनी एकटो देवाचो मनीस जोआन बातिस्ता पयलें आनी लोकांनी कितें म्हणलें हो हेजेर कितें बसला देंवचार बसला जेजूक पयलें आनी कितें म्हणलें लोकांनी जेजूक चोड म्हणलें कितें म्हणलें पोटयो बेबदो 2 वसुंडात आनी कोणा बरोबर भोंवता पातकिळे वस्तुऱ्यां बरोबर भोंवता बायलां बरोबर भोंवता बायचो आनी खंयचे म्हळ्यार आसतलें हे भाशेन जिवीत जाता आसतना आमी कितें करचें केलें जाल्यार लोक म्हणटा कित्याक केलें करूंक ना लोक म्हणटा कित्याक करूंक ना ही म्हजी परिस्थिती
अशे वेळार बाबणू आमी कितें करचें, कोणाचें आयकुचें? हे खोट्यांची, हे पिशांची, हे संवसारांत भोंवता त्या संवसारी मनशांची, ओ देवाची. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. देखून बाबणू असली परिस्थिती आमकां सगळ्यांक मेळटा, म्हाकाय मेळ्ळ्या आनी मेळटा. अशे वेळार कितें करचें? तुवें बरें केलें लोक नांव पिड्यार करतात, वायटूय केल्यार लोक नांव पिड्यार करतात. अशे वेळार सदांच देवाक विचार आनी सदांच बरें करीत राव, सदांच. आनी हाचे वरवीं कळटलें तूं बरें झाड म्हूण. कशें झाड म्हूण? बरें झाड म्हूण. बरें झाड कितें करता? बरीं फळां दिता. वायट झाड कितें करता? वायट फळां दिता. आनी फळां वरवीं कशें झाड तें वळखूंक येता. देखून बाबडो हो दीस म्हणटा, तो दीस म्हणटा, तें मातशें कितें करी? कुशीन दवर, कुशीन दवर. जोआन बातिस्ताक लोकांनी म्हणलें तुजें देंवचार बसला. हां, चल म्हजी देंवचार बसला, आतां हांव एक देंवचार जावन जियेलो तो ना. जोआन बातिस्तान जेजूची वाट दाखयली आनी लोकांक सांगलें प्राचीत करात, जिवीत बरलात, पूण देवाचें उतर पोरूड केलें. हें ताचें मिसांव. हेरोदीक ताणें सांगलें तूं तुजे भावाचे बायले घेवन आसा तें कितें? सारकें न्हू, स्वताक तो गोवाय दिवंक केलो मुखार. आनी ताणें लास्टाक आपली गुंगटी लेगून कातरूंक तो फाटीं मरोंक लेगून फाटीं सरलो ना. तुजें मिसांव लोक सांगता तें मिसांव न्हय. तुजें मिसांव करपाक देवान धाडला, देवान रचला, देवान मागला, देवान आपयला. तें मिसांव फुडें व्हर. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. जेजूक लोकांनी पयलें उतर कितें म्हणलें का? पोटयो. आवय, लोक म्हाका पोटयो म्हणटाय, लोक म्हाका पोटयो म्हणटाय. रडत रावलो ना. तो जाण आपूण कोण तो. तूं सदां जाण आसा तूं कोण तो. तूं पोटयो हाटयो तूं जाण आसा. थोडे लोक म्हणटा तूं जावंक शकना. तूं आसा तो तूं. तूं तर पोटयो जाल्यार सांग, आय बाबा हे पोटयो, हें मगे पातोक आहा तें बरें न्हू, हांव तें सोडून दितलो. जेजू पोटयो न्हय. दुसऱ्या लोकांनी जेजू कितें म्हणलें? बेबदो. बेबदो म्हणून येता, बेबदूल म्हणून येता. जेजू आतां चल बेबदो, चल इल्लें कप मारया आनी रस्त्यार पडया. वय वय ना. जेजू बेबदो न्हू. जेजू बेबदो न्हू. जाय जाणां बेबदे तुका बेबदो म्हणटलो, बेबदूल म्हणटले, बेबदे कोत्तले आनी बेबदे वाडयतले आनी तुजे फाड घालतले आपणा बरोबर. लोक कितें म्हणटात तें तूं घेवन बसूं नाकाय. तूं खरेंच सर बेबदो, देवा हांव एक बेबदो, म्हाका कृपा दी. हे बेबदेपणांतली, हे वायटांतली कितें करूंक सुटका दिवंक. तिसऱ्या लोकांनी जेजू कितें म्हणलें? दोन वसूलदार म्हणल्यार जे मनशाक त्या समुदायांतले भायर उडयल्ले, ते लोकांचे पयशे घेताले आनी तांकां लागून तांच्यांनी देव मंदिरान बी येवंक जायनासलें. तांकां भायर उडयल्ले मनीस ते. दोन वसूलदार भायर उडयल्लो मनीस. आनी जेजू भायर उडयलो. जेजू देव मंदिरान देवाचें उतर शिकयता. आनी जेजूचें मिसांव लोकांनी कितें म्हणलें म्हणटा इगोज सोडनाका. पाद्रीन कितें म्हणलें इगोज सोडनाका. तूं देवाचें मंदीर देवाक मेळूंक ये. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आनी चवथी वस्त, तिसरी वस्त जेजू चवथी वस्त कितें म्हणलें लोकांनी? कितें म्हणलें? पातकिणी बरोबर भोंवता. जायत्यो पातकिणी आसल्यो. ती जॉन चॅप्टर 8 मेळटा. ती फातरांनी जिवेशी मारूंक हाडलेली बायल मेळटा. मेळना पयला तुमी? जोवाचें वर्तमान मेळ्ळो ना? जॉन चॅप्टर 8 वर्स 1 ऑनवर्ड.
पोद्वाराक सापडलोली बायल आयकल्या कोणा बोले हाडली कोणा बोले हाडली कितें हाडू भायर ती पातकीन आनी वय पातकी मरे तेका लागून हाडलोली ही एक बायल पातकीन आनी वय पातकी आम कितें मेळटलें आनी लाग कितें करतले फातरायता म्हण हाडली पूण जेजून ती बायल कितें म्हणलें निमणें उतर कितें म्हणटा ते वर्स 10 जॉन चॅप्टर 8 वर्स 10 9 नीट जावन जेजून तिका म्हळें बाय ते खंय आसात कोणें तुजेर कासीचें फॉर्माण मारूंक ना मू आनी तिणें म्हळें कोणेंच ना सायबा आनी जेजून तिका म्हळें हांवूय तुजे आतां गुन्यांवकार करिना वच आनी फुडें आनी पातोक करिनाका जेजू पातक्यांचो इश्ट पातक करपाक न्हू ते पातक्यांक सोडवून दिवपाक जेजू पातक्यांचो इश्ट तूं जाता जाल्यार कोण पातक्यांचो इश्ट जा कितें करपाक पातक करपाक ना पातक करपा न्हय ते पातक्याक जेजू दिवपाक प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 आयज हांव एक ल्हानशी एक टेस्टमनी आयकतालो धाकटी एक टेस्टमनी ताचें नांव पाटील म्हूण हो पाटील म्हूण हो एक व्हडलो गुंडा आनी ताचे बरोबर आनी जायते गुंडा आसले जायते गुंडा आनी तो क्रिस्तांव न्हय क्रिस्तांव गुंडा न्हू तो ताचे बरोबर आनी जायते गुंडा आयज कोणाक मार म्हणलें आयज राती भितर ताका मार म्हणलें तेजे मारलें आनी फाल्यां म्हळ्यार तेजे मोडे मेळपाक जाय लाखांनी करोडांनी पयसो घेवपी गुंडा तो हो गुंडा एक साक ताणें एक सुपूत घेतलो हांव आसो पर्यंत 40 पाद्रींक जितो मारतलो कितले 40 पाद्रींक जिते मारपाक जाय म्हाका 40 प्रिस्ट पास्टर्स ताका हांव जितो मारतलो अशें ताणें सुपूत घेतलो आनी हो गुंडा इतलें तेणें जाय जाणां मारले आसतले कित्याक ताका ते मनशांक मारपाक कांय न्हू मनशांक मारपाक कांय न्हू आनी व्हडले ब्राह्मीण घरांत तो बरे शिकलो ब्राह्मिण्स तेतूंतलो मनीस तो एक साक ताचे जिवितान हें सगळें आसलें ड्रग्स सोरो बायल सगळें कळ्ळें न्हू अशें म्हणजे जिवितान सगळें हा देव नासलो आनी हो मनीस एक साक कशें घडलें ताची धूव बरी ना जाली आनी जायते दोतोरांक व्हेली आनी दोतोरान सांगलें आमच्यांनी आनी ताका कांय करूंक जायना म्हूण आनी कोणें तरी ताका सांगलें तूं यो आमी तुजी मागणी करता म्हूण आनी तो फूर जालो कित्याक ताणें कितें सुबूत घेतला कितले 40 पाद्री खंय तर मेळटा तांकां हांव जीत मारतलो टार्गेट ते गेले 40 प्रिस्ट वॉन्ट टू कील आनी हे भशेन आपणा धर्म वाडयतलो तो थिंग वयतलो दिसता तुमकां इगोजेन वयतलो तो ना टुरे आसतना त्या मनशान ताका सोडलो ना यू कम यो परतून यो आनी एक दिसा म्हणटो हांव गेलो जायते म्हजे लोकांक पयलो जाल्यार मागणें करपी जायतो लोक तेजे जातीचो तेजे लोकां मदलो आनी ताणें खंय आनी सगळे गुंडांक आपयले सूर्य बिर्य पिशॉल आमी घेवन येयात कित्याक हो जायतो आमच्या लोकांक लोक बदलतात तेंचे धर्म बदलतात देखून तांकां आमी सगळें शूट करया अशें खंय ताणें आनी गुंडांक आपयले आनी ते इगोजेन भितर सरले आनी थंयसर हें देवा उतर पोरगोड जातालें
ते म्हणल्यार जॉन चॅप्टर 8 वर्स 31 and 32. जुआचे शुभवर्तमान 8वो आविसूर ओळी 30 आनी 1 ते 30 आनी 2 हे हूंय देवा उतर पुरवूड जातालें. बी रुटेड इन माय वर्ड, म्हजे उतरां रिगून रावात आनी तुमी म्हजे शीश जातल्यात. आनीक तुमकां सोत कळोन येतलें आनी सोत तुमकां स्वतंत्र कोत्तलें. हे हूंय देवा उतर थिंगासन पुरगूड जातालें. ताका लागून ताणें कांय केलें ना. मागीर हूंय दुसरें देवा उतर आयलें, ताच्या घायांनी आमी बरी जाल्या. 1 Peter chapter 2 verse 24. In his wounds I am healed. ताच्या घायांनी तुमी बरी जाल्या. कोणाच्या घायांनी? कोणाच्या घायांनी? जेजूच्या घायांनी बरी जाल्या. मागीर हूंय ताका मेळ्ळें देवा उतर मुखार वेता वेता मॅथ्यू चॅप्टर 16 verse 15. तुमी व्हडले मिराय कोत्तले, पिडेवंदाचे हात धोत्तले, देंवचार काडटले आनी तांकां तुमी बरी कोत्तले. हें देवा उतर घेतलें आनी मिस्टर पांडे व्हडलो गुंडा तो घरा गेलो. दुही मोत्ताली, मरणाचो वेळ पावल्लो. हे दुवेचेर हूंय ताणें हात दवरलो आनी म्हणलें, जेजू तूं जियेता तो देव, तूं सोत, तूं वाट, तूं जिवीत. यू आर द ट्रूथ, यू आर द लायफ एंड यू आर द वे. वाट, सोत आनी जिवीत. तुजी सगळें जिवीत आसा, तुजी सगळें सोत आसा. हें हूंय हांव सोत माता अशें म्हणलें आनी ते चेडवाचे हूंय ताणें हात दवरलो. ते चेडूं मोत्तालें तें. आनी देवाक सांगलें हूंय, जेजू तूं तर खरें जियेता जाल्यार हे चेडवाक उठय, मरणाक पावलां तें. आनी हे चेडवाक तर तुवें जिवीत दिलें जाल्यार हांव म्हजें जिवीत कितें कोत्तलो? तुका दितलो. तूं जियेता तो देव जाल्यार ह्या म्हज्या चेडवाक जिवीत दी. आनी हे चेडवाक तर तुवें जिवीत दिलें जाल्यार हांव म्हजें जिवीत तुका दितलो. आनी देवान हूंय ताचें मागणें आयकलें आनी तें चेडूं बरें जालें. आनी हो आयज व्हडलो कासाचो गुंडा, ताका देव मेळो नासलो. जाय ते देवाक सुरलो ताणें, पूण तो क्रिस्तांव न्हय, ताका जेजू मेळ्ळो. आनी आयज तो कोणाक भियेनासतना हो पांडे जेजू पुरगुट्टा. व्हडल्यान एक ताळ्यांची भेट आमी देवाक भेटुया. म्हजी मोगाळ बाबडीनो, हो देव मेळत तुजी सगळें सोत आसा. नाजाल्यार हो संवसाराची गार्बेज, संवसाराची गोबर माती आनी म्हजेंच कितें आसा? पिशेपण आसा. हे वेळार थोडो वेळ हे दोनूयचेर आमी लावया आनी आमचे मदीं आसलें पिशेपण, आमचे मदीं आसलें खोटेपण हें पयस करूंक दोनूयाचो आदार मागुया. हे वेळार सगळें आमचें जिवीत ताका भेटुया. आमची उतरां, आमच्यो कोन्यो, आमचें जिवीत ताच्या हातान घालुया.
दुनिया तुझी ओळख घेऊन म्हाका जिवंक आदार दी. दुनिया तुझी ओळख म्हाका दी. तुझो आत्मा म्हाका दी दुनिया. म्हजें मन म्हजें काळीज कुड्यान वता. तूच चलय दुनिया. All that I am, all that I have, laid him down before you, Lord. All my regret, all my plea, the joy and the pain, and making me yours. Lord, I offer my life to you. Everything I have been through, use it for your glory. Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer my life to you. Everything I have been through, use it for your glory. Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life. दुनिया म्हजें जिवीत तूं चलय. म्हजी उतरां तुजीं कर, म्हजी चिंतनां तुजीं कर, म्हजे विचार तुजे कर दुनिया. आनी तुजी जाणवायेन म्हाका बघ. ह्या आपल्यापणांतले नेडारपणांतले देवसऱ्याच्या संवसाराच्या खोट्यापणांतले म्हाका निवड. दुनिया तूं म्हाका वाट दाखय. म्हज्या उतरांनी म्हज्या कोन्यांनी तुजें शाणेपण तुका महिमा दिवंक म्हाका पावय. देखून हांव म्हाकाच तुका समर्पितां दवरतां. आख्खे पवित्र खातीर मागुया. पाप साहेब फ्रांसीस कार्डिनल बिशप पाद्री माद्री सगळ्या पिडेवंतांक जेजू कुबारी. जांकां ऑपरेशन आसा तांकां भेटूं. सगळ्या आमच्या भुरग्यांक तरणाट्यांक जेजू समर्पण. सगळ्या राष्ट्रांक शांती समाधान. सिरिया, पाकिस्तान, इंडिया, चायना, जपान, श्रीलंका दरेका राष्ट्रांत शांती मागूया. क्रिस्तवांक जायत्या देशांनी दुमाळो आसा. दुनिया थंयसर शांती समाधान मागता. Things in the past, things unseen, wishes and dreams you had to do. All my hope, all
all my plans. My hands, heart and hands are lifting to you. Lord, I offer my life to you. Everything I've been through, use it for your glory. Lord, I offer my this to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life. गोट्याती बावय नदी मी रावया आनी वेळार आमची जिविताक आमी समर्पिला सगळ्या आमच्या गरजांनी आमच्या भुरग्यां खातीर तरणाट्यां खातीर पदिस आसले खातीर मागुया.